हरमल वाठारांत शेनवारा सेंट पीटर आनी सेंट पॉल जांकां सांगोड अशेंय म्हणटात तांची परब पारंपारीक धार्मीक पद्दतीन आनी व्हडा उमेदीन मनयली. हरमला सेंट पीटर आनी सेंट पॉल हांची परब मनयली. ही परब नव्या नुस्तेमारी काळा खातीर दर्याचो आशिर्वाद म्हण मानतात. कारण सेंट पीटर हो नुस्तेमाऱ्यांचो आश्रयदातो तशेंच तो जेजूचो एक प्रेषित आनी स्वता एक नुस्तेमार आशिल्लो. पळयात काय भक्तिमय खीण. आमी हे सापेत आनी सांबोळ हे फेस्त आमी वर्साच्या वर्सा पारंपारीक आमचे जाणट्यांनी चालू दवरला तेच आमी हे साजरा करता आनी हे सगळे अख्ख्या वर्ल्डाक म्हणाले सगळे हे सेलिब्रेशन करता. आमच्या गोंयानूच न्हू अख्ख्या संवसाराक सेलिब्रेशन करता. आनी सापेत आनी सांबोळ हेंची एक व्हडली हिस्ट्री आसा आमच्या धर्मान म्हणले देवान तांकां व्हडले हे दिल्ले आसा आनी ते देवाचेर तेंच्यांनी अख्खी आमची क्रिस्तांव धर्माची तेणी स्थापन केल्ली आसा. तेका लागून आमी हे वर्साच्या वर्सा आमचे हे भाव जाणट्यांनी करून दवरला तेच आमी करता हे आनी आमी चालू दवरलेले आहात. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.